देखणा गोवा यूट्यूब चॅनल हो तो तुमकां झाडाचो फानो सकयल पडलेलो दिसता तो झाडाचो फानो कट करून ह्या झाडाचेर वयर शिरकाल्लो फाटल्या दिसांनी कोणी तर हें झाड ट्रीम केल्लेलें तेन्ना तो फानो वयर शिरकाल्लो हांगासर 7 ऑगस्टाक आयज 4 दीस जाले हांवें हेजेर व्हिडियो केलेलो हो फानो कोणाचेर पडूंक शकता म्हणून। हे जे आतां मदीं दिसता केबल दिसता थंय शिरकाल्लो तो आनी खंयच्या टायमार पडोंक शकतालो तो आनी तो पडोन तो असो हांगा पडोंक शकतालो। हांगासर जे आतां गटराचे स्लॅब आहा हांगा भुरगे रावतात स्कुलाचे बशीक हांगासर स्कूल सुटल्या उपरांत दनपारचे भुरगे रावतात ते व्हिडियोचेर दाखयलेले। आयज एक बरें काम केलेलें म्हापसा फायर ब्रिगेड फायर फायटरांनी तो आतां काडलेलो आहा ताका लागून तेंचे देव बरें करूं म्हणटा की हो फानो तुमी क्लियर केल्या म्हणून। हांवें 3 दीस सारकी वाट पयली मागीर आयज सकाळीं फायर ब्रिगेड हांवें फोन केलो मागीर ते येयले 3 सुमार आनी तेंच्यांनी ते क्लियर केले नाल्यार कितें जावंक शकतालें वाऱ्या बरोबर तो सामको हांगा पडपाचो हांगासर पळय थंय पडपाचो तो आनी कोणाक कळनासलें तें म्हाका कोणी जर सांगलें अशें अशें आहा म्हणून हांवें पळयलें जाल्यार सामकें म्हणल्यार डेंजरस आहा म्हणल्यार कितें जावंक शकता ताका लागून व्हिडियो केलो आनी व्हिडियो दाखोवन दिलें की हो फानो तो दिसता आतां सकयल देंवयलेलो आहा सामको डेंजरस आहा म्हणून तो खंयच्या टायमार येतलो म्हण सकयल आनी तो आतां एक बार बरें काम जाल्लेलें आहा। परत एकदां देव बरें करूं म्हापसा फायर फायटर तेंच्यांनी वयर चडोवन तें आतां क्लियर केलां। हें आतां मेन म्हणजे कितें हांगा भुरगे रावता ताका लागून रिस्क आसलेली ताका लागून तेंच्यांनी काम घेतलें हातीन तें नाल्यार ते सारके बिजी आसतात सारके फायर फायटर तांकां फाटल्या दिसांनी कितलेच कॉल दिसाक कितलेच कॉल येताले। तशेंच हांव जेणी म्हाका दाखोवन दिलें हें फान्याचें हो डेंजरस आहा म्हणून वयर शिरकाल्ला म्हणून ताका लागून तेजें देव बरें करूं म्हणटा।